Jehonim, Buddha Jehonim, Poitrat Mionchehinavi. Amen. Amcha sumya Jesu Christaची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्यांचो एकवट तुमचे सगळेही आसो. आयज आमी बागयोन लॉरेन्साची दोबाजीक परब समोरपताव. हे परबेचो विशय जावन आसा बागयोन लॉरेन्स आमकां जेजूशीन पावयता. जेजूचो खरो गोवाय जावन ताणें जायत्या लोकांक भावाताची वाट दाखयली. जेजू पासत ताका जायते सोंसचें पडलें. खरेंपूण देवाचें उतर परगटूंक ताका कोणाची भिरांत आसली ना. एक काळजीदार दियाकन कसो आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना तो गरिबांक आदार दितालो आनी देवाची ओळख घडटा ते भाशेन राजकारभाऱ्यांक भियेनासतना परगटतालो. हे कारणाक लागून तुमच्या राजकारभाऱ्यान ताचेर तेलाचे कायलीन बाजून फोर्मोन मारले आनी सोबे माजार लोकां हुजीर जिवेशी मारलो. ते गोडेक तावन जायत्या लोकांनी जेजू क्रिस्ताक वेंग मारली आनी क्रिस्ती धर्म आपणायलो. सांत लॉरेन्सा भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावन प्रोयत कोतना काय. आमकां आमच्या बावतिस्मान देवाची भुरगीं केल्यात आनी ताची बरी खबर परगटूंक एक कार्य दिल्लें आसा तें आमी पाळटाव काय. हाचेर आमी नियाळ करून जेजूचे खरें गोवाय जावंक आनी आमचें जिवीत देवाचे मोहिमेक भेटोवंक सांत लॉरेन्साचे मोजोतीन देवा लागीं ही मिसाची भेट मागुया. आयज सौभाग्यवंत सांत लॉरेन्स आमकां व्हडलें कांय सांगोना, बैतलेंच सांगता.
आमकां उर्बा दिता आमी मोगान वाडूं. He encourages us to be rich in love. मोगान गिरेसांव. He encourages us to be rich in help, rich in friend, rich towards God. संवसारान थेवे पुंजावन गिरेसांव न्हय, देवा मुखार आमी गिरेसांव आनी आमी रिते जावं. ही देवाची खरी वळख ताच्या पुताची आनी ताच्या राजाची. असलें आमी जिवीत जियेलें जाल्यारूच आमी जेजूशी एका दिसा पावतले. हो आमचो भाग्यवंत पावला. हो सांत लॉरेन्स पावला. तर आयच्या दिसा ही परबेसो म्हळ्यार व्हडलें कांय मागया नाका. ताचें तेणें कितें सांगलां तेंच आमी करया आनी ताका आमी खरो मान दिवया. आनी ही मिसाची भेटेक बरे भाशेन आमी तयार जावं. ही फेस्तां परबो वर्साच्या वर्सा आमी केल्यार ताची मुर्ती आमच्या खांदार घेवन वो आनी व्हडलीं व्हडलीं पुरसांवां काडून व्हडले व्हडले ताका डेकोरेशनां करून आमी केलां. पूण ताचे जिविताचेर आमी लक्ष घालूंक ना आनी ताच्या जिवितांतल्यान इल्ली जायते फावट आमी देख घेवंक ना. ताच्या जिवितांतली सावळी पर्यान आमच्या जिवितांत आमी घेवंक ना. या आनी हेर साबार चुकीचें हालतीकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्हे हांव उचारून सांगतां. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे भासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं.
बापा, तुझ्या मोगाच्या उजान भेटून भागवत लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेंत विश्वासी रावून आणि रोग साक्षाचे मार्तिरांचे कोश्ट मरण सोसून मोहिमेवन जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आणि ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या स्वामी तुझ्या पुताचे तो क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या कोणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइसेस सेत्रो आपल्या सासूचो हिंड राखतालो. हो मिद्यानीचो याज्ञीक आसलो. एकदां ताणें आपल्या हिंडाक ओरोनाच्या पयशिल्ल्या बागांत व्हेलो आनी होरेप ह्या देवाच्या पर्वताशी तो पावलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत एका झिरकुटांतल्यान एका उज्याच्या आकट्याच्या रुपान ताका दिश्टी पडलो. झिरकुटाक उजो पेट्टालो पूण तें लासनासलें. मोइसेसान म्हणलें, हें कसलें दर्शन आनी तें झिरकूट कित्याक लासना तें हांव वचोन पळयतलो. मोइसेस तें पळोवंक लागीं सरता तो सर्वेस्परान पळयलो आनी झिरकुटा मदें रावून म्हणलें, मोइसेस, मोइसेस. मोइसेसान जाप दिली, हो पळय आसा. देवान ताका म्हणलें, हांगा लागीं सरोना काय. तुज्यो पांयाच्यो वाणो काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र. त्या फुडें म्हणलें, हांव तुज्या बापाचो देव, एब्राहिमाचो देव, इजाकाचो देव, जेकोबाचो देव. तेन्ना मोइसेसान आपलें मुखामोळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. आनी सर्वेस्परान सांगलें, इस्रायेलाच्या पुता दुवाची बोब मोजेशी पावली आनी त्या भायर इजिप्तकारांक तांकां कशी कोसरवता ती हांवें पळयली. तोरये इस्रायेलाच्या पुता दुवांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फेरोशी धाडटा. मोइसेसान देवाक म्हणलें, फेरोशी वचूंक आनी इस्रायेलाच्या पुता दुवांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण? सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव तुज्या बाराबर आसतलो आनी हांवें तुका धाडला म्हूण ओळखूंक ही कुणा. तुवें पोरजेक इजिप्तांतली भायर काडली म्हणटूच ह्या दोंगरार तुमी देवाक बसतल्यात. देवाचें उतर हें. सगळी म्हणूया. Sogą sorry sparaci Bóg ty gota, dacie ania
दया कोता आनी उष्णे दिता Sebab daya kota ani ushne dita Tuvuris pagi. Bagyon Paulun Korinkaran बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचो बाबा भयणीनो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें जो तोडें मोगता तो तोडें लुंगता आनी जो चोर मोगता तो चोर लुंगता आपणें दिवंक थारायलां तें जोन एकल्यान दिवचें तोंड वांकडें करून वो दिवचें सुटना म्हूण न्हय कित्याक जो हांसत्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता तो तुमकां सगळीं देणी उपोत दिवंक देवाक तांक आसा तुमकां अशें सदांच फावो तितलें मेल्लें म्हणटूच दयाल कन्यो करूंक तुमकां अगलें कितें आसतलें कित्याक अशें बरयलेलें आसा भरपूर ताणें वाटलें आनी दोळबुलांक दिलें ताचें प्रमाणीकपण सासणाक तोखता जो हुप्प्याक बी आनी ताका पासून कांय जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमच्या प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो देवाचें उतर हें देवाचे उद्गार उद्गार म्हजो पाटलाव करता तो कालोखान चलचो ना पूण ताका आसतलो जिविताचो उस्वार Sorves por tumchei soveasu Zuava por morem Jesu Christace Shuvu vortomam जेसून आपल्या शिसाक मोडलें हांव तुमकां सोत सांगता गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरोना जाल्यार तो तसोच उरता पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी जंय हांव आसां म्हजो सेवकूय आसतलो कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें Agony tuka Christa. Babanido, Father Tom Clooney वो आयर्लंड ह्या देशांतलो सुमार 80 वर्सांचो एक जाणटो पाद्री. तो आपल्या जिविताची काणी अशी सांगता. तो म्हणटा आपण 1942 1942 ह्या वर्सा जल्मलो आनी आपल्या जल्मा समयार म्हणटा आमच्या गांवांत आमच्या देशांत पोलियोची पिडा सुरू जाली. पोलियो व्हायरस आनी जायते जाण वो पोलियो जावन लोक मरतालो जसो आतां कोरोना जावन फटाफट मरतात ते भाशेन. आनी हें नवेंच दुयेंस आयिल्लें म्हणटा आनी वयजूय घुस्पल्ले. देर वॉज नो नोन क्युअर ऑर रेमेडी फॉर दॅट पोलियो व्हायरस अशें हो पाद्री सांगता. ताका इलाज नासलो त्या दुयेंसाक पोलियोच्या आनी वखदूय नासलें. ओतुंबराचो म्हयनो म्हणटा तो त्याच वर्सा 1942 आपणाक 9 म्हयन्याचो आपूण आसलो. आय वॉज 9 months ओल्ड आनी आपणाकूय हो पोलियो जालो. आय कॉन्ट्रॅक्टेड पोलियो व्हायरस अशें तो म्हणटा. हॉस्पिटलां सगळीं फूल जाल्लीं, लुगार नासलो. जशी आतां फाटल्या दिसांनी परिस्थिती आमच्या सगळ्या संवसाराक जाल्ली, हॉस्पिटलां भरलेलीं ह्या कोरोना व्हायरसान. जशें त्या पोलियो व्हायरसान त्या काळार म्हणटा आमच्या गांवांत लोकल हॉस्पिटल्स वर फूल. And I was kept at home under the care of Dr. Hardy, our house physician. आमचो गोरचो दोतोर फॅमिली डॉक्टर आसा ताचें नांव हार्डी. ताचे देखरेखी खाल म्हणटा आपणाक घरांतूच दवरलो, हॉस्पिटलांत सुवात ना. आनी ह्या दोतोरान म्हणटा खंय तरी एका मॅगझिनान मेडिकल जर्नल वैजकी मासिकान खंय तरी एक वाचलेलें म्हणटा एका दोतोरानूच बरयल्लें, अणभवी दोतोरान. तें म्हळ्यार कोणायकू हो पोलियो व्हायरस जावन तो वाटावलो त्या व्हायरसांतलो त्या पिडेंतलो जाल्यार ताचें रगत नव्या पिडेस्ताक दिलें जाल्यार तो नवो पिडेस्त वाचूंक शकता, बरो जावंक शकता. तें रगत फकत तसल्याच मनशाचें जाय जाका हो पोलियो जाला आनी तो तातूंतलो सुटला, बरो जाला. जशें फाटीं प्लाझ्मा म्हणून कोरोना जाल्ल्यांक तांचें रगत जाल्ल्यांक नव्यांक दिताले ते भाशेन. हें म्हणटा ताणें वाचलेलें. आनी आमचो गोरचो दोतोर म्हणटकूच ताणें मातसो भार घेतलो म्हजे थंय. हांव 9 म्हयन्याचो आनी पळोवया म्हण ताणें एक ट्रायल कशी, एक एक्सपेरिमेंट कसो, एक प्रयोग कसो आपणाचेर करून पळोवया. ताणें कितें सांगलां तें एक जाणार दोतोर सांगता. हांव एक नवो दोतोर, व्हडलो अणभवी न्हय. आनी ताणें ताका एक उगडास आयलो, एक तरणाटो, ताका हो पोलियो जाल्लो आनी तातूंतलो ते पिडेंतलो तो वाटवलो. आनी त्या तरणाट्याशीन तो गेलो. तो तरणाटो फकत व्हीलचॅरारूच आसलो, लुडो जाल्लो, सारको आनी दोजांक नासलो, पूण वाटवलो, जिवो उरलोलो. ही वॉज कन्फायन्ड टू अ व्हीलचॅर तो म्हणटा तो तरणाटो. आनी आमचो दोतोर म्हणटा डॉक्टर हार्डी, ताका वळखतालो, ताचेशी वचून ताका ही खबर सांगली, एक 9 म्हयन्याचो भुरगो आसा, अशी खबर, तुजें जर रगत इल्लें मेळ्ळें जाल्यार ब्लड ट्रान्सफ्युजन, ताचो घडये जीव वाचोंक शकता, हो जीव ताका जिवीत मेळोंक शकता, तूं तयार आसाय. ताणें विचारलें, ताणें म्हणलें ओय, आय एम रेडी टू डू इट एनॉनिमसली, पेरगांव घालून न्हय, कोणाक कळोंक नाका, तूं दी ताका. आनी ताचें रगत म्हणटा आपणाक घातलें. वाचतलो म्हण न्हय, तोय शिवर नासलो, कित्याक बरयलें त्या दोतोरान जायत घडये म्हटलें. आनी रातीक आपणाक तें रगत ताचें घातलें म्हणटा पोलियो जाल्ल्या तरणाट्याचें. आनी सकाळीं उठून पयलीं आपली खोबरेक हो दोतोर आयलो, डॉक्टर हार्डी आमचो गोरचो.
आनी विचारूंक लागलो विचार कितें खबर आनी तेन्ना आमच्या घरच्यांनी सांगलें तो आपल्या हाताची बोटां हालयता आनी तेन्ना ताका एक आत्मविश्वास मेळ्ळो सेल्फ कॉन्फिडन्स जाता आनी तेन्ना ताणें घरच्यांकूय धीर दिलो आपल्या आवय बापायक म्हणलें आनी सांगलें म्हणटा ताका आतां कसलीच भिरांत ना तो बरो जातलो ह्या रोगताचो ताच्या ह्या पोलियो जाल्ल्या भुरग्याच्या रोगताचो ताका फायदो जालो त्या भुरग्याक आतां वखदां चालू दवरया तो भुरगो ही इज आउट ऑफ डेंजर आनी बरो जातलो आनी हो पाद्री सांगता आयज 80 वर्सां ताका जाल्यार ताका म्हणटा आयज 80 वर्सां आपणाक मेळ्ळ्यान जाल्यार ह्या तरणाट्याच्या रोगताक लागून ताणें आपलो सॅक्रिफायस केलो ताका हे पिडेंतलो तो सुटलेलो आनी तो व्हीलचॅरारूच तसोच आसलो ताका आनी गॅरंटी नासली सारको जावपाचो लुडप उरलेलो पूण कोण तरी बरो जाता कोणाक तरी एक जिवीत मेळटा म्हूण ताणें आपलो काड म्हटलें रगत केदो व्हडलो सॅक्रिफायस केदें व्हडलें उदारपण त्या तरणाट्याची आपूण रावलो तसो हांव उरोंक हे बेसार कोणाक तरी मेळटा जाल्यार जिवीत मेळूंक आनी हो पाद्री सांगता एक क्रिस्तांव कसो एक पाद्री कसो हेच एग्जाम्पल आपूण इस देख आपूण वयता थंयसर त्या तरणाट्याची सांगता म्हणटा आनी कशे भाशेन तो दोतोर आनी ह्या तरणाट्यान आपणाक जिवीत दिलें तें तो सांगता आनी जेजूक लागूनय तो सांगता जीसस ऑल्सो डीड द सेम थिंग फॉर अस इन शेअरिंग हीज life and blood so that we might live not just for now but forever आतांच न्हय सदांकाळ आमी जिवंकशे जावं जेजूनच आपलें रगत तशें बरी त्या तरणाट्यान म्हजें जिवीत वाचूंक आपलें रगतूच दिलें म्हाका जिवीत दिलें जेजूनय तेंच केलें म्हणटा आनी सांत पावलो आमकां काय बरें सांगता एफेसकारांक बरोवन पयले चिटीन 7व्या वेसोरांत तो म्हणटा ताचे सवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसली सांत पावलूची उतरां एफेसकारांक बरोवन ही सांगता ताचे सवे ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसली हो पाद्री जिवीत भर हेंच सांगत सुटला त्या तरणाट्याची सॅक्रिफायसाची खबर आनी जेजूची आमचे खातीर आमी सदांकाळ जिवे उरूंक सासणाच्या सासणां आमची पातकां धुवन गेली सांत पावल उगडास करता आनी जेजू फाटल्यान ताच्या आपोसलांनी तेंच कार्य फुडें व्हेलें सगळे ताचे आपोसल कळोनूच कशे खुर्सार मेले रगत वारयले मारतीर कशे मेले एकलोच भाग्यवंत जुवांव मांद्रेर शिमरेर मेलो घरान जाणटे पिरायेत नाल्यार सगळे अशेंच कळोन खुर्साचेर जेजू भाशेनूच रगत वारोवन कित्याक ही आमची गोरसांत जिवी उरपाक जिवी दवरपाक तांणी हें केलें आनी तांची देख घेवन पयले क्रिस्तांव तातूंतलो पयल्या क्रिस्तांवांतलो एकलो व्हडल्यांतलो व्हडलो ताची प्रभाव घातलेलो पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत तो आयचो आमचो भाग्यवंत सांत लॉरेन्स व्हड प्रभाव ह्या पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत आनी मार्तिरांच्या जिवितांत ताणें घातलो ही इज वन ऑफ द मोस्ट वेनरेटेड मार्टर्स ऑफ आवर चर्च ऑफ आवर फेथ साधक भाग्यवंत न्ही तो व्हडलो मान सन्मान आसलेलो पवित्र सभेन त्या काळार आनी आयजूय वन ऑफ द मोस्ट वेनरेटेड मार्टर्स बेश्टो सादो न्हय तो ताची देख पळोवन मी सुरवातेच्या उतरांतल्यान ताका कायलीर बाजलो आनी कितें केलें दे एक्सचेंज्ड भाग्यवंत लॉरेन्स आनी हेर सगळे भाग्यवंत मार्तीर दे एक्सचेंज्ड देयर लायफ्स फॉर द ग्रेट थिंग्स दे लॉंग्ड फॉर व्हडल्या वस्तू खातीर ते म्हळ्यार स्वर्गीच्या राजा खातीर सासणांक जेजूक भोगूंक देवाक भोगूंक आपल्या जिविताची तांणी आदला बदल केली दे एक्सचेंज्ड देयर लायफ्स भेटयलें आनी हें करपाक सोंपें आसलें जेजूच्या मोगान जेजूचे वळखीन तें आसलें सांत पावलो सांगता फॉर मी लायफ इज क्रायस्ट एंड डेथ इज गेन म्हाका जिवीत म्हळ्यार जेजू आनी मरण म्हळ्यार फायदो
The man who walks with Christ may lose his life, but he can never lose his soul. ह्या भाग्यवंत लॉरेन्सान ह्या मार्तिरांनी ओळखून घेतले. जो मनीस जेजू बराबर आसा ताचो जीव घडये काडीत कुडीचो. जेजूय सांगतात कुडीचो जीव ते काडीत. आत्मो तुमचो इबाड करूंक जावचो ना. आत्मो इबाड तांकां नाश करूंक जायना. हो भाग्यवंत आमचो भाग्यवंत लॉरेन्स हेर भाग्यवंत सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां. They were cheerful. करून आमचो भाग्यवंत, he was cheerful to the end. Though he was suffered before his death, he was cheerful to the end. म्हणजे मागतालो सगळ्याच्या कुवेडकर जावंक आख्खे रोमाचें शार. He prayed for the conversion of the city of Rome. He was cheerful. आणि तांकां सांगता आपण ओद्दो भाजलो आतां दुसरे वाटेन गेलो. आसून ताणें आपले ओतो पावाड म्हणटा तो वेली मारून बोबो आय हूय करून मरोंक ना. हो आमचो भाग्यवंत लॉरेन्स, he knew how to live cheerfully and die cheerfully for the love of Christ. कशें जेजू खातीर खुशालकायेन जियोवचें आनी जेजूच्या मोगा खातीर खुशालकायेन मरचें हो भाग्यवंत आमकां सांगता. सांत पावलू आमकां शिकयता आनी हेर भाग्यवंत आमकां शिकयता. हे मार्तीर आमकां शिकयता. मोत्ताणा बत्त्यान आसत्या तोंडान ते मेले. उयेली बोबो शिराप घालून कोणाक मरूंक ना. व्हडली देख आनी हें करपाक आपल्यो खोश्यो, their own personal aims and ambition, they buried in order to be of real use to God. देवाच्या उपयोगाक जायशे जावं आपल्योच खोशयो, आपल्योच आकांक्षा, एम्बिशन्स फाटी दवरल्यो. आयज आमकां हे देख कशे भाशेन उदार जावचें आनी आयचें ताचो संदेश आयज आमकां आनी आयची दोनूय वाचपां तिनूय वाचपां अदी करून दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान आनी जाबाब आमी म्हटलां. दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. बेश्टी कांतारां करून ते जावचें ना. खरेंच दया जावं गरज, दयाळ जावं गरज हेंच हो भाग्यवंत सांगता. सुरवातेच्या उतरांतल्यान हांव सांगतालो. ही एनकरेजीस अस टू बी रीच इन लव, रीच इन हेल्प, रीच इन फ्रेंड, रीच टुवर्ड्स गॉड. देवा आतां तेंच सांगता. आपूण गरीब जालें, सगळें सोडलें. जिवीत लेगून ताणें दिलें. वस्तूच न्हय, जिवीत पोत्यान जिविताचो लेगून त्याग केलो. जेजूच तेगे भाशेन जेजूशी पावताच जेजू कशें जालें. इट इज नॉट आय बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. सांत पावलूचीं उतरां भाग्यवंत आमचो लॉरेन्स तेंच जियेलो. म्हजे भितर जेजू जियेता आनी ज्या मनशा थंय जेजू आसा तो उदार जातलो. उदारपणान आपली देणी वांटतलो. हेंच आयची परब आमकां शिकयता. उदार जावं. दोनूय वाचपां आयची. दे ब्रिंग आउट टू ग्रेट क्रिश्चियन व्हॅल्यूज. दोन व्हडलीं मुल्यां, दोन व्हडलीं स्वता, दोन व्हडले शेगूण आयची दोनूय वाचपां आयचें दुसरें वाचप आनी शुभ वर्तमान जाबाब लेगून आमकां हाडटा. तो म्हळ्यार क्रिश्चियन पयली सुवातेर जेनरॉसिटी एंड क्रिश्चियन कमिटमेंट टू द लॉर्ड. उदारपण आनी जेजू क्रिस्ता थंय निश्ठा. हे भाग्यवंत लॉरेन्स भियेलो ना. ताका सोडलेलो दुसऱ्यांक वेल्ले मारूंक. तो ताका फाटीं दवरलेलो गिरेस्तकाय सगळी आपल्या सुवातीन करपाक. बचेंगे तो और भी लढेंगे हें करून ताणें दाखयलें. वाटवलो जाल्यार आपूण फाटीं सरचो ना, आनीकूय झुजतलो. बचेंगे तो और भी लढेंगे. एक हात से लेना दुसरे हात से देना. हो भाग्यवंत आमकां शिकयता. ह्या हातीन घेवचें, ह्या हातीन दिवचें. दोनूय हात कोडून रावचें न्हय घेवन. एक हात से लेना दुसरे हात से देना. हें खरें क्रिस्तांवपण. आमी परबो केल्यो, फेस्तां केल्यो, मान दिलो, बरें आसा. ताचें कितें तरी आमी शिकया. एका हातीन घेतलें दुसऱ्या हातीन वांटलें. आमचे थंय हो गूण आसा. आयजें आमकां दुसरें वाचप कोरिंथकारांक बरयल्लें 9वा वेसवर. पूण 8वा वेसवरान बरें आमकां सांत पावलू सांगता. दुसरी चीट 8वा वेसवर
Christian giving, English भाषेन ते वाचता. Brothers, we want you to know what God's grace has accomplished in the churches of Macedonia. They have been severely tested by the troubles they went through, but their joy was so great that they were extremely generous in their giving, even though they were very poor. काय बरें उतर सारके मासिदोनियाचे दुबळे आसून देखून उदार जाले. I can assure you that they gave as much as they could and even more than they could of their own free will. कोणे फोर्स करूंक ना तांकां, कायदो घालूंक ना दियात म्हूण. They begged us and pleaded for the privilege of having a part in helping God's people in Judea. आमकां तुमची सेवा करूंक मेळटली, हें व्हडलें भाग मेळ्ळें ते आमकां म्हणटाले म्हणटा. इट वॉज मोर दॅन वॉट कूड हॅव होप्ड फॉर. आमी रावून आसले तांचे इतले हे भाशेन ते उलयतले म्हूण कांय बरें उलयले. फर्स्ट दे गेव देमसेल्व्स टू द लॉर्ड अँड देन बाय गॉड्स वील दे गेव देमसेल्व्स टू अस. पयले ते वाग भेटले, आमकांय आपली बरेपण तांणी वांटलें. सो वी अर्ज टायटस वा तितूस म्हणटा तो Sant Paulus Oshis, who began this work, to continue it and help you complete this special service of love. You are so rich in all you have, in faith, in speech, and knowledge, in your eagerness to help, and in your love for us. So we want you to be generous also in this service of love. And full आठवा वेस बरें सांगता. दिलां ताका दिता ताचें आनी कांय उणें जायना, ओगळें जायना दिल्यारूय, आनी थोडें आसा ताचेंय सुबेस जायना दिल्यार. सांत पावलूची निमाणी उतरां 15वी ओळीन आमकां मेळटा. थोडेंच वाचलां, वाचचो घरांत. क्रिस्टियन गिवींग आमची कोंकणी भाशेन आसा तें क्रिस्ती उदारपण म्हूण बरें सांगता. मराठी भाशेन म्हाका खंय तरी एक बरें सुभाशीत मेळ्ळेलें. हीच अमुची प्रार्थना आहे, अमुचे मागणे, माणसाने माणसाशी माणसासारखे वागणे. काय बरी उतरां. हीच अमुची प्रार्थना आहे, अमुचे मागणे, माणसाने माणसाशी माणसासारखे वागणे. काय बरी उतरां. हीच आमची सायबा तुका प्रार्थना, आमचे मागणे ते म्हळ्यार मनशाशी मनशा सारखे वागप. आमी मनीस केन्ना जाता, आमी मनीस जाता जेन्ना दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतलें दूख म्हाका दिश्टी पडटा, व्हांवना जाय पूण म्हाका समजता, दुसऱ्याची भावना म्हाका कळटा, तो कसो जियेता तो, हें जर आमकां समजना जाल्यार आमी मनीस न्ही. ही सुभाशीत आमकां हें मराठींतलें सांगता. ह्या भाग्यवंतान वळखले, गरिबांचे चुरचुऱ्यांक ताणें केले, सोदून काडले, आनी कशे भाशेन तांकां धादोसपण हाडलें मरच्या वेळार लेगून, आनी आसून मेळ्ळें. आमकां व्हडली देख. आयज आमकां कितें मेळना जाल्यार एक हातसे लेना, दुसरे हातसे भितर बँकान घालपाक. व्हडल्यो व्हडल्यो सरपोड्यो गोळ्यान आमच्या, राजू कशे सरपोड्यो म्हाका मेवला, हांव व्हडले व्हडले भांगार घालतलो. मास्कोती व्हडल्यो व्हडल्यो चेनी कश्यो. प्रदर्शन मिरोवपाक कितें तरी एक मर्यादा आसता, आमकां तें ना. मेळना आमच्यो मागीर कितें पयशे मेळ्ळे, आस्पत वाडली म्हणटच आमच्यो गरजो वाडटात. म्हाका गाडी जाय, म्हाका पयलीं स्कूटर जाय, मागीर धाकटी गाडी, मागीर व्हडली गाडी, मागीर व्हडल्यो लाखां कोटींची, मागीर बंगलो. हे आमचे गरजो वाडटा. मागीर गरिबांचे आनी कोणाचे कश्ट आमकां समजतले आनी दितले. आमी राकोस कशें जाता. मागीर एक हातसे लेना, दुसरे हातसे लेना. ओ भाग्यवंत सांगता व्हडलें कांय सांगना तो. ओन्ली टू वर्च्यूज, टू वॅल्यूज, क्रिस्टियन वॅल्यूज, जनरॉसिटी अँड कमिटमेंट. जे सूख भेटलो तो देवाक भेटोंक ना, देवाक भेटलो कमिटेड नॉट टू क्राय, ताचें जिवीत तशें जालें. स्वामी विवेकानंद आमचे महान गुरू बरें सांगतालो, इफ आय हॅड बीन बॉर्न एट द टायम ऑफ जीसस क्रायस्ट आय वूड हॅव washed his feet with my blood, because when Christ touches one's heart it is changed and all aspects of life are renewed and sanctified. स्वामी विवेकानंदाची काय बरी भांगारान बोललेली उतरां. बावतिजम घेतला ताणें, फेस्तां करतालो तो, ही ताचीं उतरां. जेजूच्या काळार हांव सलमताचे रोगतान म्हजे पांय ताचे हांव धुतलो आसलो.
आयज आमी जेजू खातीर हो सांतूय आमकां दुसऱ्यां खातीर मोरा म्हूण सांगना, दुसऱ्यां खातीर कितें तरी करा म्हूण सांगता, मोरा म्हूण सांगना. डू समथींग फॉर अदर्स. बी ऑफ रियल यूज टू गॉड. देवाचे उपयोगाचो बेश्टो जायनाका. तुज्या भांगाराचें तुज्या गिरेस्तकायेचें व्हडलें प्रदर्शन करूं नाका. तें कोणाक फायद्याचें जायना. तें केलें जाल्यार आमी बेश्टें प्रदर्शन आमच्या वस्तूंचें, भांगाराचें आनी हाचें ताचें सुण्याचे उटयेन दूद आसलेल्या भशेन तें कोणाक फायद्याक पडना. कितलेंय दूद आसूं सुण्याचे उटयेन तें आमकां मेळना. बोकडेचे उटयेन दूद आसल्यार तें आमच्यान पिवंक जाता, सुण्याचें पिवंक जायना. फायदो ना. तुजें व्हडलें व्हडलें पडून लोकांचें पोट भरना. तुजें व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू भांगारां हें पडून गिरेस्तकाय पडून आर्गां तुका सोमया, दिनवास तुका सोमया म्हूण कोण म्हणचो ना. तुवें कितें हातूंक लावन दिलो दुसऱ्यांक पावलो जाल्यार लोक आर्गां तुका सोम फायबा ह्या मनशाचेर आनीक आशिर्वाद घाल म्हणटलो. जायते फावट आमकां तें समाधान मेळना. कंटेंटमेंट इज नॅचरल वेल्थ एंड लग्जरी इज आर्टिफिशियल पॉवर्टी. हें जाणा जावया. समाधान दादोसपण हें जावन आसा सैमीक गिरेस्तकाय संपत्ती. Contentment is natural wealth and luxury is artificial poverty. As the purse is emptied, the heart is filled. तुझें पाकीट उक्तें कोत्ता तितलें काडीस तुजें मोगान देवाच्या बेसांव आनी बरेपणान भरता. जाबाबान आमी तें गायलां म्हटलां. तो बागी मनीस आमची पर्सां घट करून सगळी आस्पोत आमकांच दवरून आनी कांय आमी मागीर बरें करिना. मेल्या उपरांत मागीर झगडीं आमच्या घरच्यांची. वी डोंट इवन अलाव द डेड टू रेस्ट इन पीस आफ्टरवर्ड्स. व्हडले व्हडले पोटले करून आमी कांय बरें मागीर तांची झगडीं. आमी खुशालकायेन कितें जोडून कोणाय बरें करून दान धर्म करून जियेले जाल्यार आमी बरें मरण आमकां मेळटलें खुशालकायेचें. आल्बर्ट आयन्स्टायन व्हडलो सायंटिस्ट संवसारांतलो. ताका ही काळजाची पिडा जाल्ली निमाण्या दिसांनी. ऑपरेशन बायपास करपाक ताका सांगलें तुका बायपास कित्याक काय म्हणूंक लागलो. आयचें मरण फाल्यांचेर धुकलपाक ना. आय हॅव डन माय शो नाव आय मस्ट इट इज टायम टू गो. काय बरें उतरां. आय हॅव डन माय शो इट इज टायम टू गो. हांवें केलें म्हजें कितें बरें करूंक जाय तितलें समाजा खातीर संवसारा खातीर कितलें बरें केलें. आतां वचपाचो वेळ. आयचें मरण फाल्यां धुकलूं नाका. कितें खुशालकाय धादोसपण. हो भागीवंत आयज आमकां हें सोत शिकयता. जायते फावट आमी ह्या भागीवंतांच्या नांवान इगोर जावन त्या भागीवंतांक भांगारां आमी भेटयता. ती फायद्याचें न्हय तांकां. तांणी जिवितांत भांगारूच केन्ना घालूंक ना आनी आमी तांकां सोरपोड्यो घालता. म्हजेशें जायते फावट फादर सायबिणीक सोरपोडी कोणें सांगलें तुका करपाक. सायबीण सोरपोडी घालून भोंवताली ना मागीर चोरून येयली आनी कितें जाली. जायते फावट व्हरोंक कोणाक गरज पडल्या ती येयल्या. दोग जाण खंय मनीस आसले. एक व्हडलो गिरेस्त एका गांवांत. तो खंय सद्दां सांजेचो तुपाचो लाप मंदिरान व्हरोन जोडयतालो दर सांजेचो. तूप प्युअर तूप घी. आनी दुसरो एक मनीस सादो गरीब सद्दां सांजेचो भायल्यान घरा भायल्यान एक दिवो पेटोवन सादें तेल मोहरीचें तेल घालून पेटयतालो. दोगूय मेले खंय. आनी वयर पावत सरकार ह्या गिरेस्ताक निमाणे सुवातेर दवरला आनी तो गरीब खंय वयर पावला. आनी देवा लागीं उजत करता. सायबा तुका हांव तुपाचें तेल तुज्या मंदिरान सद्दां लांप जोडयतालो आनी हो तो मनीस दुबळो तो कितें करतालो. देवान सांगलें तुज्या लांपाची आनी तुज्या उजवाडाची म्हाका गरज. हांव सदांच उजवाडानूच आसलो. ह्या मनशान काळखान आसलेल्या मनशांक वाट दाखयल्या. तुवें कांय बरें करूंक ना. म्हाका गरज ना तुजी. जायते फावट आमी देवाक ह्यो वस्तू करून आमीच दादोसपण आमकांच भोगता. देवाची खेपाडां करता. फाटींच एक अमृतसर हांगासर गांधीजीच्या पुतळ्याक खंय एके पाटयेच्या मनशांनी दूद आन नाडयलो. दुसऱ्या दिसा ताची बड्डे गांधी जयंती 2 तारीख म्हणजे पयले ताणें दूद आन खंय ताका धुलो. आमी जाणा गांधीजी दूद पोत्यान निमाणें पियनासलो. कित्याक हें दूद म्हणटालो तो वासराचें आनी गायेचें पोरांचें तो जिरेत. तांचें दूद तें आमी पिवंक जाता. तांकां उदीत कशी दूद पोत्यान पिवपाचें सोडलेलें. आनी हे मनीस दुदान ताका नाडयता. गांधीजी खुशाल जातलो. गांधीजी कसल्यो खोसपायो बेश्टे फलगां कोताय नासलीं.
साद्या उदकान तर तो गांधीजीचो पुतळो दवरलो आनी दूद 10 लिटर हो कितें तें गरिबांच्या भुरग्यांक कोणाक दिल्लें जाल्यार गांधीजीचो आत्मो खुशाल जावप. जायते फावट आमी असल्यो परबो करून तांची खरी समजणी घेनासतना ह्या भाग्यवंतांची तांकां भांगारान नेटोवन आमी ह्यो वस्तू करून आमी फटयता आनी मुखार आमी पावना. देवाचो मोग आनी कोणाचो पेल्याचो मोग आमकां आमी विसरता. आयच्या दिसा हेच देणे आमकां उदारपण मागुया. कितें दिलां प्रदर्शन करूया नाका, दिवया. दावो वांटो कुशीन काडया, तो कोणाक तरी आमी दिवया. आनी दुसरे सुवातेर आयचो भाग्यवंत आमकां सुरवातेच्या उतरांतल्यान कोणाक पियोंक ना, राजा पातशांक लेगून तो पियोंक ना म्हूण आमी आयकलां. गिरेस्त खावपाक तांकां दिवंक ना, लुटोवंक दिवंक ना, आडायलो. सगळी वांटली तो खायत म्हणून गरिबांक दुबळ्यांक ताचेर आमकां एक व्हडली देख. आमी हे भाशेन जियों. आतां फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान दामूचें लगीण आसा. दामूच्या लग्नाक जायते जाण वचपाक आतां फुडें सरल्यात. माटवान दामूच्या खंय परवरी तें लगीण कितें तें जाणा. केन्ना तर कितें कितें वांटूंक लागल्यात ते ह्या लग्नाक. केन्ना आमकां एके भाशेन पावयात. गे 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 सायबा म्हणटात. आमी नाका नाका म्हणूंक जाय. नाचोन उडोवन आमी कांतारां करताले. हांव सायबा पोलतडी वयतां. गे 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 सायबा म्हाका पोलतडी पावय, शिरोडा पावय. कानांतलें दिता, नाकांतलें दिता, पांयांतलीं पांयजणां दिता, आंगा वयलें कळसांव दिता. हें सगळें सांगतलें. हें आतां चलता सद्या तें. हे सिर्फ ट्रेलर हे, पिक्चर तो बी बाकी हे. हे फुडले दीस येता, म्हयने येता म्हणसर फेब्रुवारीचो हे पिक्चर चालूच उरतलें. आतां कितें चलना चलता तें हे सिर्फ ट्रेलर हे, पिक्चर तो बी बाकी हे. बगाड भाव बडेनो हो भाग्यवंत आमकां एक व्हडली देख. आडायले तांकां दिले ना, ताचो बरो उपयोग केलो. आयज गोंय आमी सोंपयलां, देश सोंपयला. कित्याक तांकांच आमी फुडें धाडून धाडून त्या दामूच्या माटवान मागीर कोलवताचो खेळ जाला तो चलता. मागीर कसलीं बिलां काडटा, कसलीं पिलां काडटा, अर्थ ना मागीर. गुन्यांव कोणाचो आमचो. ते निमाणे दीस येता तेन्ना इलेक्शनाचो आदलो दीस सारको डेंजर. रातीक मागीर इवल स्पिरीट देंवचार पेंवतात 2,000चे नोट दिवपाक. मागीर घुंवले आमी. हे फावटी ह्या दामूच्या लग्नाक कोणाक धाडचे, कोणाक आमी ते तारी सारके जावं ह्या पोलतडी पावयतले आमचेर आसा. ते बेश्टे पोलतडी दामूच्या माटवान पावचे ना, परवरी पावचे ना. ते तांकां आलतोडीत धरया नांदोवीचे, ते आमचेर आसा. त्याच मनशांक धाडून मागीर तांकां विचारप जाल्यार. संस्कृत भाशेन एक म्हणणी आसा, पय्यपान भुजंगा नाम केवलम विश्वर्थनम म्हूण. सोरपाक खंय दूद घातलें जाल्यार ताचें विकूस खंय आनीक वाडटा. तें मायळ जायना. सोरपाक दूद घातल्यार तें दूद जावंक जाय आसलें. चाबल्यार ताचें वीख देंवोंक जाय, पूण वीख चोडटा खंय. ते भाशेन तांची गोत जाल्या. त्याच मनशांक परत परत थंय धाडप तसलें जाणा. पय्यपान भुजंगा नाम केवलम विश्वर्थनम. बरी संस्कृत भाशेंतली म्हणणी. सोरपाक दूद घातलें जाल्यार असल्या मनशांक तांचें विकूस मागीर चोडटा सोरपाचें. तो कोबराच. तांची जात सारकी जावची ना. म्हणटकूच ह्या भाग्यवंतांक जर आडायल्यात, लुटूंक दिवंक ना, आमी तेंच करूंक जाय. नाल्यार ती सदांचीच फकाणां जातलीं आनी दामूच्या माटवान कोणूय पावतले आनी कोणायचो थंय खेळ जातलो आनी आमी मागीर बार्रांचेर हाचेर ताचेर बसून गजाली करपाचें आनी कांय ना. आनी बेश्टे ते कांतारां करप, व्हिडियो काडप आनी बेश्टे लायक करप, जालें काबार. हें करया नाका. हें सिरियसली कांतार म्हणया दामूच्या लग्नाक. म्हाका नाका गो, म्हाका नाका रे. हें आमी सिरियसली म्हणया. नाचोन म्हणटाले आमच्या फुंगसांक जाल्यार ह्या फुडल्या दिसांनी आमी तें म्हणूंक वावरुया. म्हाका नाका तुजें 2,000, म्हाका नाका तुजें कांय एक. तेन्नाच आमी कितें तरी कोत्ता. आमी दुसऱ्यांक आडायता. वायट करपाचें वो नागोवपाचें वो पाड घालपाचें तें आमी दाखयतले आनी ह्या भाग्यवंताक मान दिवंक पावतले. अशेंच जावं आयच्या दिसा भरपूर करपा आनी बळ आनी ताचे भाशेन काळजीदारपण ह्या भाग्यवंता भाशेन, लॉरेन्सा भाशेन आमकां दी म्हूण मागून ही मिसाची भेट फुडें व्हरुया. उबी रावन थोडेश आमचो भावार्थ, हो भाग्यवंत आमचो लॉरेन्स भावार्था खातीर मेलो. हांसून cheerfully he died at the end. आमचोय तसलो अखंड भावार्थ दुसऱ्यांकूय देखीचो जालो. असलोच भावार्थ जावं
ताणी दाखयल्लो पावत ह्या वेळार उचारुया. सोत मानता देवाक, स्वर पृथ्वीदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमया, जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस चुचले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो, तो मेल्ल्या मदें नेवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोत पृथ्वीदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय हांव जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गुरजो मागण्यो दुनिया देवा फुड्यान दवरुया. सर्गींच्या बापा, फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहेबाक आनी दर एका पवित्र सभेच्या मुनियाराक तुज्या मोगान बोल. आख्खी आमची पवित्र सभा मोगान आनी शांतीन जियेतेली फर्जा करूंक तांकां आदार दी म्हूण आमी मागता. आमच्या देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याचो स्वार्थ विसरून लोकांचे गरजे पासत मोगा सेवान करूंक तांकां बरी मोद दी म्हूण देवा लागीं मागुया. कोरोना पिडेक सांपडलेल्या सर लोकां पासत आमी मागुया. देवान तांचें दूख सोसूंक बोल दिवंक आनी बेगीनूच तांकां बरी कर म्हूण आमी मागता. तशेंच तांची सेवा चाकरी करतल्या वैजांक आनी नर्सींक बरी भलायकी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या कुटुंबान आनी शेजाऱ्या सोबेन मोगान जिवंक एकामेकाक समजून घेवंक शांतीचें जिवीत आमी जिवंक देवाचें बोल आमकां मागुया. आमचे टाय आजीर आसलेल्या आनी आमचे पासत हे मीस भेटयतल्या फादर हेर्मोजन ताचे खातीर मागुया. आपल्याच्यो खासगी वेल सॅक्रिफीस करून आमचे पासत मागूंक आमचे फिरगोजेंत तो आयला. ह्या ताच्या वावराचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक म्हूण सालोरसाचे मजतीन देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा आमचो सान लॉरेन्स ताचे परबे समयार दोनूच ताचे गूण ताच्या जिवितांतले आमी घेवंक जेनरोसिटी उदारपण आनी कमिटमेंट टू क्रायस्ट जेजू ताई निश्ठा हे दोनूच गूण ताचे आमी जियोव आनी खरो मान ताका दिवंक पावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
म्हज्या बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या अदवाक सर्वेस्पोट मानून घेवं. प्रेतीच्या बापा तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनींत ओंपलेल्या गोवाच्या कोण्यावरी आनी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रोग साक्षांचो मार्तीरपणाच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक शोभा पुयक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटवून दिता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. आमची काहाळ जावं बहारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षाच्या मनाक लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे बरें तुका गोवाय दिवशाक आमकां तूं घट करताय आनी अशें तांचे वस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसोगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. कदीन वाचून आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसोगवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तो कादीन वाचून तो मोहळ्ळो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तो कांदोप्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी घातले पिया. ही म्हज्या रोगताची कास नव्यानी सासणी कराराचेय रोगोत. पातकांचेही बोगसण मेळच्याक तुमचेही पासत आनीक समेस्त मनशां पासत थंय वारतले. हे म्हज्या
उगडासा कोरा. आवडताचो गोट पोरगोटुया. Jesu vero, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्यान येतालो, Jesu नव्यान येतालो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणेची काळज तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोखोत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापाक आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मंदिरांत एकठांय जाल्ल्यांची हे मिसाची भेट माध्यमाचेर टीव्हीचेर पळयतल्यांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत लॉरेन्स दुसऱ्यांक बरें करून आपलें जिवीत सोंपयलें. फादर टॉम क्लुनी ताका त्या पोलियो जाल्ल्या तरणाट्याचें रगत मेळून ताका जिवीत मेळ्ळें. आमचें असलेंच उदारपण एकामेका सोवे आमी दाखोवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरायता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोरवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोमयाची शांती सदांकार तुमचे सोबे एकामेकाक मोगान शांती. आमचे खातीर आपले रगत दिवन आमकां सासणीक जिवीत दिल्लो देवाचो पुतवो ताका शेवूंक आपयल्ली आनी ताचेच भाशेन आमच्या जिवितान आमी उदार जावंक आपयल्ली सगळी सोभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कॉम्युनियन.
मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून वेगळो जावंक केदीस म्हाका दिवं नाका. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमी घेतलेल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं, कोमुन्या वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा वरी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भावा भयणीच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुडसुडीत कर. गरिबांचे आनी ओनीत भोगतेल्यांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कश्ट मरण लेगून सोंसूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. भाग्यवंत लॉरेन्साच्या रिलिगेचो आशिर्वाद घेवच्या आदी ताच्या मानाक एक गीत गावया. San Lorenzo patron आमच्या व्हडा भोगता जेजूच्या दुबळ्यांच्या हासऱ्या सोर्गीच्या पावतो राखणे आमच्या मोगाच्या दिरवे मोगाचे पवित्र सोबेचे दुबळ्या धाकट्या थंय तुवें देखले मोगा सेवेचे जिविते तुजे
mártírponan somia corpile, sa Lorenza patronamcia, voda bocta Jesucia, dubleancia hasria surgicia, पावतो राखण्याच्या मोगाच्या जेजुरायाचे राजते नीतीचे संसारार तोवेन परगट केले मोगा त्यागाचे जी साक्रिफिसाचे जीवित क्रिस्रायाक समोर पिले जेजुरायाचे राजते नीतीचे संसारार तुवेन परगट केले मोगा त्यागाचे साक्रिफिसाचे जीवित क्रिस्रायाक समोर पिले Lorenza patronamcia voda bocta Jesucia dubleancia hasria surgicia पावतो राखण्याच्या मोगाच्या सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो सर्वोपकार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वचून यात बागेवंत लॉरेन्सा भाशेन उदारपणाचें जिवीत जियो तुमकां धाडटा देवाचे वरोधकार
आतां आमी सगळीं वगेपणान आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा सृश्टीच्या रोचणारा, तुजेच बोदवेन हो संवसार तुवें रोचलाय आनी मनशाक तुजे रोचणेचो अधिकारी नेमलोय. हो दर्या जावन आसा तुजीच एक मोगाची रोचना. ह्या दर्यान जायती आमची भाव भयणां आपलो नुस्तें मारपाचो धंदो करतात. थोडी भाव भयणां आपलो वावर करतात आनी कांय जाणां दर्यांतल्यान प्रवास करतात जाल्यार थोडी दर्यान खुशालकाय अनुभवतात. मोगाळ आनी पदवेदार बापा, आमच्या विनवण्यांक कान दी आनी भाग्यान लोरेसाचे मजतीन ह्या दर्याचेर आनी दर एका भाव भयणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. ह्या दर्यान तूं तांकां राख आनी सांबाळ. जसो उदकाचेर चलतल्या पेद्रूक तुजो हात पावून तूं पावलोय, तसोच ह्या दर्यान भोंवतल्यांक आनी वावुरतल्यांक तूं पाव आनी आदार दी. तुज्या बोडव्यांक स्वर्गार्थान पाठय आनी ह्या दर्यान भोंवतल्यांचो सांबाळ कर आनी सगळ्या वादळ मोडानांतली सदांच निवार. तशें सगळ्या विघ्नांतली तांकां वाटाय. हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं, जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवान लोरेसाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद ह्या दर्याचेर आनी दर्यान वावुरतल्या दर एका भाव भयणाचेर आनी आमचेर पडो म्हूण ह्या वेळार Yeah.